सेल आणि आमचे टीम आमचे डॉक्टर्स एंड डीन वाटेर आमी कॅम्प आशिल्ले. मेन म्हणजे कितें की देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन आमकां हे एक्चुअली एक गोंय राज्या खातीर कॅन्सराचे सुपर स्पेशलिटी टर्शियरी कॅन्सर सेंटरचे आमी स्टेट कॅन्सर इन्स्टिट्यूटा खातीर आमी रिनेम केल्ले आसा आनी तेंच्या खातीर आमकां हे जे गावले इन्स्पेक्शन करपाक लागले 4 म्हयने मातशें कितें एनवायरमेंट क्लियरन्स खातीर डिले जाल्ली. पूण आयज आमी मे 2026 तेजे पयलीं हे गोंयची जनतेक अर्पण करपाक आनी ते बी देशाच्या प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यानूच ते केले वयतले. आनी आयज तेंची एक विचारधारा आयज हे वेस्टर्न रिजन हे पूर्ण हे कोंकण आनी ह्या सायडीक जर खंय पर्यंत घेतल्यार प्रोटॉन थेरपी ना. आमी आयज डिस्कशन तेच करताले की हांगा बंकर कॅन्सर बांदता 2 लिन्याक आनी ह्या तरेचे कॅन्सराचे हॉस्पिटल जे खंय ह्या पुऱ्या परिसरांत नासतले आनी हे सगळे फॅसिलिटीज एंड दीस वील बी लायक अ सेंटर ऑफ एक्सलन्स. आनी टाटा मेमोरियल बरोबर ऑटोनॉमस बॉडी आमी करतले म्हणजे टाटा मेमोरियलान इतले बल्क प्रमाणे आयज आमचे केंद्र सरकार आनी तेंचे कडेन जे MOU केल्ले आसा त्याच तरेचे MOU म्हणजे आमकां मेडिसिन्स पासून सगळे गोश्टी वील बी एक्सेसिबल टू कॉमन मॅन आनी सरकाराचे बी इतलेय सेवींग जातले. आनी आयज कितें आहा की हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमकां हे एक हॉस्पिटल हे आमचे गोंय राज्याचें एक स्वप्न आशिल्लें की देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन आमकां तें दिल्लें आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान. आनी आमकां हांगा इंडिपेंडंट ते नोट आमी धाडटले की हांगा एक प्रोटॉन थेरपी खातीर फुडाऱ्याक सरकाराची पॉलिसी कशी आसतली आनी आयज एक टार्गेटेड थेरपी म्हणजे जे देशान आनी जगान सगळ्यात बेस्ट थेरपी म्हणजे ते प्रोटॉन थेरपी आनी ते म्हारग आहा. 1500 कोटी पर्यंत वयता आयज देवपाक लागला प्रायस. आनी जो पर्यंत हे तयार जातले तो पर्यंत खंयची तरी एक स्कीम आसतली आनी पॉलिसी आसतली जे स्टेट आनी सेंटरान एकत्र येवन आमकां जर हांगा प्रोटॉन थेरपी चलोवपाक. कारण प्रोटॉन थेरपी फक्त मशीन घेवप नासता, त्या तरेचे क्वॉलिफायड पर्सनल आनी त्या तरेचे बरें शिक्षण घेतलेले लोक म्हणजे डॉक्टरेट आनी वेगळे तरेचे लोक जे चलोवंक शकता ते मशीन. पूण आमकां ते प्लॅनिंग करपाक जाय. हे हॉस्पिटलान प्रोटॉन थेरपी खातीर एक प्रोटॉन थेरपी वील बी इंडिपेंडंट सेंटर ऑफ एक्सलन्स आनी हे सगळे गोश्टी करपाक म्हणून आमी आयज इन्स्पेक्शन करपाक आयले. कित्याक जे कितें आमी आयज ह्या स्टेजीर आमी प्लॅन करतात तेच उबे येतले. ज्या तरेन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जे म्हाजे फाटल्यान आसा ते हॉस्पिटल आमी उबे केल्ले आसा. थंय आयज आमी सेंटर ऑफ एक्सलन्स आयज गॅस्ट्रो आनी तेजे भायर PNRC तेजे भायर पेडियाट्रिक न्युरो रिहॅब आनी प्लस आयज एंडोस्कोपिकली स्कल बेस सर्जरी ते सगळे आमी करता. हे गोंय राज्याक आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां हे सगळे करून दिल्ले आसा आनी तेंची विचारधारा लोकां कडेन पावपाक आनी लोकांचें जीवन सुरक्षीत दवरून लोकांक सेवा करपाक आमी हे सगळे गोश्टी आमी पावलां घेतले. आनी आयज संदीप जैन जेणे आमकां भरपूर हेल्प केल्ले आसा. आनी एक आहा की आमचें प्लॅनिंग एक आहा की हांगा हे हॉस्पिटल आनी तें हॉस्पिटल कशें आमी वाडूंक शकता म्हणजे हांगाच्यान हांगा लिंक कशें करूंक शकता. कित्याक आयज आमच्या स्टाफाक भरपूर त्रास जाता, पेशंटाक रावचें पडटा. आनी आयज हे हॉस्पिटल आनी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल कडेन HSCC कडल्यान आमी तांकां बरयल्लें आसा ज्या माध्यमांतल्यान आमी हे लिंक आमी जॉयन करूं शकता. म्हणजे लोकांक वचपाक येवपाक आनी एस्केलेटर जर घातले न्ही ताका मुवींग हे घातले सकयल ते चलपाची बी परिस्थिती पडची ना. म्हणजे पेशंटाक मुवमेंट करपाक हे दोनूय हॉस्पिटलान म्हणजे व्हडलो प्रमाणान कॅम्पस आमी हे डेवलप करूं शकता. हेज्या खातीर आमी आयज इन्स्पेक्शन केलें. प्रोटॉन थेरपी हे एक बेश्टे कल्पना न्हू, हे आमी हे इनॉग्रेशनाचे पयलीं कशेंय करून प्रोटॉनाची मशीन आनी ताका एक सेंटर ऑफ एक्सलन्स उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो.